प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोनवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातवाचो 8वो आविस्वोर वोड 5 ते 13 पर्यंत. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. जेजू केपर्नांत भितर सरल्या उपरांत एक शतपती उपकार मागूंक ताच्या शोरशें आयलो. ताणें म्हणलें, सायबा, म्हजो चाकर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें, हांव येता आनी ताका बरो करता. प्रतिपाडून शतपतीन म्हणलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाता खाल आसा आनी म्हजेय खाल शिपाई आसा. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगता, वच आनी तो वेता. दुसऱ्याक ये आनी तो येता. म्हज्या चाकराक अमकें कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू एकदम अजाप जालो आनी आपल्या फाटल्यान येतेल्यांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत पासून मेळूंक ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगता, उदेंती आनी उस्तेंतींतान जायतीं जाणां येतेलीं आनी अब्राहमा, इजाका आनी जाकोबा सांगाताक सुर्गीच्या राजांत जेवणाक बसतलीं. पूण राजाच्या पुतां धुवांक देव भायल्या काडोकांत उडयतलो. थंय ती रुदोन करून आनी दांत कोटकारावन आसतलीं. आनी जेजून शतपतीक म्हणलें, तूं वच, आपल्याक जातलें म्हूण तुवें भावार्थ दवरलोय तशें तुका जावं दी. आनी त्याच वेळार चाकर बरो जालो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी आमची चोत्राय आयज ह्या शिवर्तमानाचेर आमी दवरुया आनी जें जेजून आयज ते शतपतीक सांगलें ताजेर आमी नियाल करुया. तर जेजू कितें म्हणटा? हांव तुमकां खरें सांगता म्हणटा, येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत पासून मेळूंक ना. पोतून वाचता, हांव तुमकां खरें सांगता, एडो भावार्थ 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 म्हाका इस्रायला पासून मेळोंक ना. भाव भयणीनो, हो एक शोधपती. तो जुदो नासलो. तो जिदेवाच्या फामिलींतल्या बायल आसलो. ताका कसलो संबंद देवाशी नासलो. म्हणजे जिदेवांक आनी देवाचो संबंद घट आसलो अब्राहमा वरवीं. पूण हो जो शोधपती आसलो तो ह्या इस्रायली पोरजेचो मनीस नासलो. आनी कितें घडटा, तो जावन आसा एक मनीस, ताका अधिकाराचो मनीस. तो 100 जाण ताका सिपाई ताच्या खाली आसात. आनी जेन्ना ताका कितें काम करूंक जाय तो फुकट शिपायांक आपलो हुकूम दिता, हें कर तें कर, हें कर, हांगा वच थंय वच. आनी ते शिपाई ताज्या हुकुमा प्रमाणे काम करतात. आनी तो शोधपती तो जाणो आसलो आपल्या उतराचो वालोर कितें आहा तो. पूण ह्या शोधपतीन जें जेजून केल्लें, ज्यो मिलाग्री जेजू कोत्तालो, सगळे ज्यो पेखोणी कोत्तालो, हें सगळें हे शोधपतीक कळलेलें. ताणें आयकल्लें की जेजू आपल्या उतरा वरवीं ह्यो सगळ्यो पेखोणी कोत्ता, सगळ्यो मिलाग्री कोत्ता. आनी भाव भयणीनो, हो शोधपती एक देवाचो मनीस म्हणल्यार तो इस्रायली पोरजेचो नासलो, पूण तो खरेंच देवाक भाकणटालो. ताणें हें जें देवस्थान हाडलें आसलें आपल्या इस्रायल्या पोरजेचें, ताणें बांदून दिल्लें तांकां. सिनॉगॉग म्हणटात ताका, आयज आमी ताका इग्रोज म्हणटा. आनी ताणें तो आदार दिवन तें बांदलेलें. आनी ताणें बऱ्यो वस्तू केल्ल्यो इस्रायली पोरजेच्या लोकांक. पूण भाव भयणीनो, इतलो खालतो मनीस आसलो तो. ताजे कडेन अधिकार आसलो. ताणें खूब बरें केल्लें जुद्याच्या लोकांक. आनी ताका एके भाशेन एक अधिकार आसलो जेजू कडेन येवन कितें मागपाक.
पूण कितें घडटा, हो मनीस येता जेजूशी आनी तो म्हणटा, सायबा सायबा, म्हजो चाकोर घरांत दुयेंस पडलो आसा. आनी एकदम म्हूण वळवडटा, मातसो ये, कितें तरी ताका पेकोणी दी. आनी जेजू त्या वेळार निचो कोत्ता, थारायता की तो त्याच्या घरा कडेन वेतलो आनी ताच्या चाकराक तो पेकोणी दितलो. पूण पळयात भाव भयणीनो, हो शतपती जेजूक म्हणटा, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवन म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरान म्हाका म्हज्या चाकराची म्हाका पेकोणी मेवतली. भाव भयणीनो, पळात, आमी कितले फाटी आमी आमच्या कोण देवाचो मनीस आसा जाल्यार ताका म्हणटात, म्हज्या घरा ये, म्हज्या घराक बेसांव दी, म्हाका हात लाय, म्हाका कितें पेकोणी दी. पूण हो जो इस्रायली पोरजेचो मनीस नासलो, तो फकत एक सिपाही आसलो, तो एक सोदपती आसलो. आनी भाव भयणीनो, सोदपती ताजो भावार्थ इतलो गोट आसलो की आयज जेजू ताका वाखाणटा. तो म्हणटा, हांव तुमकां खरें सांगता, जो लोक थंयसर आसलो, हांव तुमकां खरें सांगता म्हणटा, एवढो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायला पासून मेळोंक ना. आनी भाव भयणीनो, जेजू ताच्या घरा पावना, कित्याक जें ताणें विचारलें जेजूक, तुजें फकत उतरां उलय आनी म्हज्या चाकराची पेकोणी जातली. तशेंच जालें. जेन्ना जेजून ताजो भावार्थ पळयलो की फकत ताच्या उतरां वरवीं जेजून ताका पेकोणी करूंक जाता म्हणून जेजून ताका तें घडोवन हाडलें. तो जेजूच्या शतपतीच्या घरा वचोंक ना, पूण जेजून त्याच वेळार शतपतीच्या भावार्था वरवीं आपल्या चाकराची पेकोणी दिली आनी तो चाकर ताजो एकदम बरो जालो. भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी 2000 वर्सां जावन आमी आतां ह्या वेळार आसा, आमी म्हणटा आमी क्रिस्तांव म्हणटा, आमी भावार्थी म्हणटा, हें देवाचें उतर आमच्या काळजान आसा काय? फकत आमी देवस्पण, मागणें, हें तें कोत्ता, उपास कोत्ता, नोवेनां कोत्ता, खूब मागणें कोत्ता, पूण भावार्थान कोत्ता काय? भाव भयणीनो, आयज जेन्ना हें शिवर्तमान आयकता आमी न्हिदेंतल्यान उठुया. न्हिदीन म्हणजे कितें? ताका म्हणटात स्पिरिच्युअल लेझिनस वा स्पिरिच्युअल स्लीप. जाय आमकां उठूंक, कित्याक आमी आजून ह्या देवाच्या उतराचेर आमची चोत्राय दवरिना, आमी देवाचें उतर आमच्या काळजान दवरिना. आमी फकत खूब वस्तू कोत्ता, पूण आमी केन्नाच देवाच्या उतराचेर भावार्थ दवरिना. आनी जेन्ना आमी दोत्ता, जेजू म्हणटा, तुमी म्हज्या उतराचेर भावार्थ दवरीत जाल्यार सगळें हांवें घडोवन हाडलां तुमकां खुर्सार. भाव भयणीनो, जेन्ना हो शतपती जेजू कडेन आयिल्लो, जेजू खुर्सार वचोंक नासलो, सगळें सोंपांक ताणें सोंपून करूंक नासलें. पूण आतां आमी जेन्ना नव्या कराराची भुरगीं आसा, तेन्ना आमी फकत जेजूच्या उतराचेर भावार्थ दवरपाची गरज. आनी जेन्ना आमी ताच्या उतराचेर भावार्थ दवरता, आमच्या तोंडांतल्यान आमी तें उतर उलयता भावार्थान, गोठायेन, पदवेदारान, तेन्ना आमकां ही देवाची पदवी जी आमचे भितर आसा, जेजूचेर भावार्थ धरून हें सगळें आमकां फावो जाता. आनी आमकां देवा कडेन कितें मागपाची गरज ना, कित्याक देवान आमकां हो अधिकार दिला आमच्या उतरांनी. आनी आमचें उतर जावंक जाय देवाचें उतर. जेन्ना आमी देवाचें उतर उलयता, पदवेन उलयता, तेन्ना आमकां सगळें देवाचें फावो जाता. आयज भाव भयणीनो, जेन्ना ह्या शिवर्तमानाचेर आमी नियाळ कोत्ता, फकत हें आमी आयकतले, वाचतले आनी आयकतच म्हणटले आमी, बरें आयकलें आमी, पूण आमी चोत्राय धरून हें आमचें जिवीत बदलतलें काय? आयज आमी ह्या उतराचेर भावार्थ दवरुया. वो जो शतपती आसलो, तो इस्रायली पोरजेचो नासलो, पूण ताजो भावार्थ इतलो गोट आसलो. आयज जेन्ना जेजून ताका ह्या शिवर्तमानान ताका इतलो मान दिलो की आयज 2 वर्सां जावन ताका ताजे त्या छतपतीन जें केल्लें, ताणें कितें म्हणलेलें, आयजून आयज वाचता. तेच भाशेन जेन्ना आमी भावार्थान आमी आमचें जिवीत सारता, आमी भावार्थान देवाचें उतर उलयता, आनी सगळें देवाचें आमकां फाव जाता. देव आमकां मान दिता, देव आमकां खरेंच वाखाणटा. कित्याक जेन्ना आमी ताजें उतर चोत्रायन आयकून तें पाळटा आमच्या जिवितान, तेन्ना भावार्था वरवीं आमकां सगळें देवाचेर फाव जाता. आयज तुमकां तुमच्या फामिलीक एक बरो दीस आवडटा, एक भावार्थाचो दीस आवडटा. हांव सजमतां की तुमी सगळीं, तुमी आनी तुमच्या फामिली ह्या देवाच्या उतरान रिगून आसात.
जेन्ना आमी देवाच्या उतरान रिगून आसा देवाचें उतर आमी पोत्तून पोत्तून उलयता, टीव्हीर कितें येता, न्यूजपेपराचेर येता, हाचेर ताचेर कोण म्हणटा, ताची चोत्राय धरिनासतना आमी देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ धरुया. हें उतर आमच्या काळजान धरून आमी आमच्या तोंडांतल्यान सुटोवन हें सगळें देवाचें आमकां फाव करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सुर्गीच्या बापाचो, आमच्या सोरवंडारा जेजूचो आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां सगळ्यांक हांव आवडयता.